5वी ते 12वी मेरेन NCERTच्या इतिहासाच्या पुस्तकांनी गोंयच्या आणि भारतीय इतिहासा परस मुघल आणि विदेशी लोकांचो इतिहास चड आसा। ही पुस्तकां बेगिनात बेगीन फाटी घेवन थळावो इतिहास आशिल्ले धडे तातूंत घालचे, तो मेरेन 2006 वर्सा पयलीं लागू आशिल्ली इतिहासाची पुस्तकां लागू करची अशी मागणी शिक्षा बचाव आंदोलन समितीन केल्या। समिती बुधवाराक शिक्षण मंडळाच्या अधिकाऱ्यांक वचून मेळ्ळी, मात तांकां जाप दिवंक मंडळाची सध्याची अध्यक्ष थंय नाशिल्ली। NCERT पुस्तकां स्क्रॅप जावपाक जाय, इतिहास विशय करून इतिहासाची इतरही पुस्तकां भानगडी आसा त्यो भानगडी काडपाक जाय। भितर स्पेलिंग मिस्टेक आसा, इंग्लीश थंय हिंदी थंय कोंकणी हे सगळें आसा तें काडपाक जाय। त्याच बरोबर पयलीं पुस्तकां 2006 पयलींची तुमी सद्या तात्पुरती लायात अशें मागणी करता आमी, आणि परत नवीन पुस्तकां फुडल्या वर्सभर तुमी घेया आणि नवीन पुस्तकां तयार करा। नाल्यार हेच्या नंतर गोंयच्या भुरग्यांक इतिहास कितें गोंयचो खबर आसचो ना। आतां कितें करतात, म्हाका कोणी मातशी बॉब मारली की खंयची झेरॉक्स मारता, खंयच्या पुस्तकाची धाडून दितात। 11वीक ताणें धाडून दिल्या, एक खंयचें पुस्तक झेरॉक्स मारल्या, खंयच्या कोणाच्या पुस्तकां ती धाडल्या। अल्बुकेर्कान खंय रिफॉर्म्स हाडले म्हणून, कसले रिफॉर्म्स हाडले? अल्बुकेर्क हांगा रिफॉर्म्स हाडपा आयलो पोर्तुगीजाचो, हाची जाणीवच तांकां ना। झेरॉक्स मारतात हाडटात, तातूंत कितें कंटेंट आसा, कितें बाबा समजून घेवपाक जाय, भुरग्यांचेर कितें परिणाम जातलो हाचो खंयच्या प्रकारची जाणीव तांकां ना, खंयच्या प्रकारचें कांय पडलेलें ना। 1983चो वर्ल्ड कप हिरो बलविंदर सिंग संधून GCAच्या क्रिकेट प्रशिक्षण विभागाचे संचालक म्हणून ताबो घेतला। गिमाच्या सुटयेक लागून कितलेशेच तरणाटे सध्या NCAन नेमिल्ल्या प्रशिक्षकांकडल्यान सध्या क्रिकेटीचे धडे घेतात। पर्वरे क्रिकेट अकादमीन हे प्रशिक्षण चल्लां। संधू सारखे कोचाक लागून गोंयांतले क्रिकेटर आमकां भारताचे पंगडान पळोवपाक मेळटले अशी आस्त GCAचे अध्यक्ष दयानंद नार्वेकारान उक्तायल्या। फुडलीं 2 वर्सां तरी संधू गोंय क्रिकेटीच्या मळार आसतले। He has passed distinction the level 3 coaching course from National Cricket Academy of BCCI and has done lot of work in Madhya Pradesh as a head coach of Madhya Pradesh Cricket Association, Baroda Cricket Association, Orissa Cricket Association, Maharashtra cricket team. So we feel that by having all these coaches, this is highest number of coaches ever came to Goa in any summer camp, and perhaps with Balwinder Singh Sadhu heading as a new director cricket coaching for men's section, perhaps our dream of having one player to play for India will be fulfilled. 100 players participated in selection process. 40, these are all new. They are totally new players. Under 16, 113 players participated. Under 14, 270 players participated in selection process. And for first time in women's side, 75 players are shortlisted for residential camp at JCA Academy. NCA has also sent 2 coaches. One is Mr. Nandan Fadnavis, Mumbai Cricket Association, and Krishna Rao, Rajasthan Cricket Association for under 16 and under 14 camp respectively to run at the Zonal Cricket Academy. Raghuram Bhatt and Padmakar Shivalkar are also back for under 14 and 16 camp. Similarly, LCA has given an open offer to us that any boy between age of 17 and 22 can participate in a We have not participated in BCCI tournament. There will be open selection for them. This year, the feather in the cap of GCA with Amulya Pandrekar and Vedant Naik of Goa Cricket Association have been selected for under 16 national camp. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्यो आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो। इतल्यानी खबरांचेर हांगा सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट मिडिया। नमस्कार।